맞죠? 모르고. Okay. No problem. Today the foundation stone has been done in my ward with the previous speaker and Hafsa MLA Hafsa Joshua Peter D'Souza and the residents of this area. This road was in a very bad condition. People had raised up this issue with me many times. So I proposed this road. Many times the issue is this I proposed it to MLA land, and this road is getting done with MLA funds. So I sincerely thank MLA from my heart for getting this road done and the residents of this area taking lots of trouble for so many months. Once again I thank my ward residents. Estimate. Hey, Babu, hurry. एक्सपर्ट दी मैं काम झाले की आम्ही हॅपी दो नाम दिया था We'll give one or we'll give multiple. आज म्हापसा कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे आमदार डेप्युटी स्पीकर म्हापसा एमएलए जोशुआ पीटर डिसूजा हांच्या हातसून आयज 3 वॉर्डांनी आयज इनॉग्रल जाल्लें आसा जे हॉटमिक्स जातले. मेन म्हटल्यार म्हाज्या वॉर्डान जे वॉर्ड नंबर 10 आसा ते GS आमोणकर स्कूल थंयसर जो रोड आसता तो वन वे आसता तो भुरग्यांक ड्रॉप करून येतना वन वे आसतालो आनी तो सारकें जे पोजिशन इतलें बॅड आसलें की म्हाका कंटिन्यूच लोकांचे रिक्वेस्ट आसा ते बेगींतले बेगीन कर म्हणून. ते उपरांत आमी त्या MLA लॅड थ्रू आमदाराक सांगलें प्रपोज कर म्हणून आमदाराक ते प्रपोज करून आयज MLA लॅडानसून तें काम जाल्लें आसा. हांव आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा की कंटिन्यूस लोकांचे इश्यूज आयकून सुद्दां आमदाराक आमी हें करून आयज तो काम जाल्लें आसा तेज्या खातीर म्हणून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच जे फॉलो करताले फॉलोअप करताले मतदार बी ते
तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी आयज आमच्या जे समंतो स्कुला कडेन जे लोकां खातीर आतां तो बरे तरेन रस्तो आसतलो, कित्याक मोस्ट ऑफ ऑल स्कूल भुरगीं यूज करतालीं आनी ओणके पडलेले आसले. त्या खातीर ते लोकांनी पेशन्स काडले म्हणून तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी ह्या वॉर्ड नंबर 2 आनी वॉर्ड नंबर 3 दोनूय रस्ते आसात ते टोटली बॅड कंडिशन आसले आनी दोगूय कावन्सिलरांनी आयज इनॉग्रेट केल्ले आसा. ताकाय क्रेडीट आमच्या आमदाराकूच वयता, कारण तेणी ते आपल्या MLA लॅडांसून केल्ले आसा. आनी आनीकूय अशे रस्ते आसा जे फुडें इन फ्युचर जातले. तशेंच हांव म्हाज्या वॉर्डांतलेच मुद्दम सांगूंक सोदता की म्हाजो वॉर्ड आसा वयल्या सायडीन दत्ता वॉर्ड, थंय ऑलमोस्ट जे रोड्स आसा ते सगळे आमदारा थ्रू जाल्ले आसा. मेन रोड स्कुला कडेन सेंट्री टू न्यू गोवा स्कुला कडेनसून वयताना तो रोड प्लस काजरेश्वरा कडल्यान फाटल्यान येतालो तो स्कूल रोड आमदारानूच केल्लो आसा. आनी ती वॉल सुद्दां कंपाऊंड वॉल आसली जी सेंट्री टूची आसली ती सुद्दां आमदारा थ्रू जाल्ली आसा. म्हणून चडान चड ताका हांव थँक्यू म्हणटा की म्हाजे तरेन भरपूरशी अशी वॉर्डांची कामां केल्ली आसा त्या खातीर. आनी अशेंच आमकां फुडें ताचो सपोर्ट मेळूनी आनी आमची कामां सगळीं म्हापशा भर जावन अशी मागता. देव बरें. हाँ पळय मरे कितें घातलो ग्रास आसता घातला शेखराक दे म्हणे सिलेंडर लिकेज ते बरोबर ठीक आहे. आयज शेळप्यान वॉर्ड नंबर 2 फ्रॉम आजावे द शोरूम टू लक्ष्मी कृष्ण टेम्पल वाया मदल्यान आनी एक रोड आसा राजेंद्र गवळी म्हणून रावता थंयच्यान आयज काम म्हणजे आज सुरवात केल्या कामाक. आमदाराच्या आशिर्वादान हांवें सांगपाचें म्हणजे सावथ सायडीक म्हाजी पळय बाउंड्री सुरवात जाता. फॉर एग्जाम्पल गाबरीचें घर म्हणटा थंयच्यान आमी हॉट मिक्स करीत करीत कृष्णाच्या देवळा मेरेन गेले आयले. थंयच्यान आतां हांगासर दुर्गेच्या टेम्पला कडेन म्हणजे आजावेच्या शोरूमाच्या थंय पावल्या. आनी म्हाजो एक लास्ट रोड उरला तो म्हणजे सायबा बाराच्या सायडीचो. सो आमदारा कडेन हांवें मागलें ऑलरेडी पयलीं सांगलेलें आनी आमचें प्लॅनिंग आसा की जाता तितकें तो बेगीन करपाचो. तरी आसतना तो आमी रिसर्फेस करून काडला थोडोसो आनी थोडो उरला सो ह्या 4 दिसांक करतले. सो सगळ्यान पयलीं आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा, कारण मॅक्झिमम 90% म्हाजें काम तेणी रस्त्याच्या जाग्यार उडयलें. इंटरनल रोड पासून ऑलरेडी म्युन्सिपालिटी फंडांच्यान वर्क ऑर्डर थोड्यांक दिल्ली आसा, थोड्यांक दिवपाची आसा. आनी एक गोश्ट आनी फाल्यां नाल्यार परवा एक वर्क ऑर्डर वयतली विसर्जन स्पॉटा वयली. गणपती विसर्जन ज्या जाग्यार स्पॉटार विसर्जन जाता तें कालच्या फावट आमी WRT अंडर काम केल्लें. तरी 2 स्टेप्सां सकयल मातशे त्रास जाताले म्हणून ती 2 स्टेप्सां वाडयल्या. वयर टायल्स ब्युटिफिकेशन करून गणपती दवरपाक एक प्लॅटफॉर्म कसो असो लांबच्या लांब त्या टेंडरान आसा. सो इतकें काम आमी म्हणजे वॉर्ड नंबर 2 जे मॅक्झिमम काम हांवें करून घेतलां.